म्हजो हो सेकंड लास्ट राउंड घेवन येयलो हांव आनी इतलो वगत मदीं नरकासूर बी येयले गेले म्हाका दिसलें मातशें म्हाजो तुमचो और ह्या कार्यावळीचो कनेक्ट तुटलो काय म्हणून फक्त एकदांच म्हाजो आवाज तुमकां आयकोंक येता पण म्हाका तुमचो एकदांच आवाज आयकूंक जाय ह्या कार्यावळी खातीर ह्या ऑर्गनायझेशना खातीर आनी ह्या सगळ्या सुवाळ्या खातीर एकदां ताळयो जावनी नेटान मातश्यो थँक्यू व्हेरी मच परत एकदा तुमी एका कॉमेडियनाक सिरियसली घेतलो थँक्यू तर मित्रांनो आयज आतां पळयता हांव आतां नोटीस करता हांव ह्या वर्सा नरकासूर आहा पळय हे बरेच मरे सामके लांब जाले सडनली आनी 6 पॅक्साचे 8 पॅक्स जाल्या जांगडा वाडल्या मसल वाडल्या इलेक्शन इयर म्हणून कळटा सामके बरे नरकासूर सामके आनी भांगरां कितली नरकासुराची वाडली अरे बाबा म्हज्या बायलां तर अशीं पळयतात बारीक तांकां सांग थर्माकोलाची म्हणून ती तर उदळ हांव तुमकां सांगतालो गोंय आनी गोंयकारपण तसोच आनी एक बारीकसो हें गोंय आनी गोंयकारपण आमचें कित्याक आमच्या ह्या गोवा फॉरवर्ड आनी नाल्लाचो थिमूच आसा गोंय आनी गोंयकारपण आतां गोंय आनी गोंयकारपण म्हणटा पळय केन्नाय तुमी आयकलां आसतलें खूब कडेन अशें म्हणटात आमच्या गोंयान आहा पळय तशें आनी खंयच ना म्हणटा सारकें आमच्या गोंयान जें जाता जें आहा खरेंच सैम आनी सगळें आमचो निसर्ग लोक आमी आहा तशें खंयच ना आनी आमच्या गोंयान एक्सिडेंट जाता पळय तशें आनी एक्सिडेंट खंयच जायना आतां फॉरेन कंट्री इंग्लंड USA अमेरिका थंय कशें एक्सिडेंट जाता गाडी येता मागीर 2 इंग्लिशमॅन भायर येता इंग्लिशमॅन आनी माय फॉल्ट नो माय फॉल्ट मिस्टर मॅकवर्टर मिस्टर वायटली थँक्यू आय पे दिस गेले घरा आतां हे साऊदी अरेबिया दुबय ह्या देशांनी एक्सिडेंट कशें जाता मागीर तो कोण तो शेख आसता पळय तो भायर येता वायट ते गळे हुई मरहबा अल मखतूर मेरा बिरादर मेरा गाड़ी ठोका बहुत अच्छा लगा हम तुमको नया लैम्बोर्गिनी देती हम तुमको हमारा 3 तेल का कुआं देती मरहबा बहुत अच्छा लगा गेले घरा आतां गोंयान कशें एक्सिडेंट जाता पयली गाडी स्टार्ट जावंक जाय न्हू मिक्स पेट्रोल घातला म्हाका खबर आनी मागीर ते रस्ते एक 500 मीटर रस्तो सारको ना हांव ते रस्ते ते रमलर आनी स्पीड ब्रेकर कित्याक घातले हे खड्डे आहा तितलेच पुरो आनी एक खड्डो हांव चल आनी मागीर पळय तो एक्सिडेंट जाता खतरनाक एक्सिडेंट जाता बरें जेणे गाडी मारल्या रॉंग सायडीन येवन तो पयलीं भायर सरता हें कितें खंय बापायगेर चलयतालो काय आवयगेर चलयतालो आनी काळे चश्मा घालून कित्याक चलयता चेडवांक पळोवंक चोरयांनी हे आतां पयशे कोण बापूय दितलो तुजो तो मागीर दुसरो येता अरे तूं कितें उलयता रे तुजी सॉंग तूं मिस्टेक आहा मरे तुजी तूं रॉंग सायडीसून येयला मरे हांव रॉंग सायडीसून आयला मरे मागीर तूं सायडीक सर मरे तेकाच शाणपणा मागीर घे हेंच्यो झगड्यो कळ्ळें तुका तूं कोणाक सांगता रे अरे तूं कोणाक सांगता म्हाका ही गाडी तूं हांव वळखता तुका अरे तूं कितें सांगता हांव फातोरड्या रामनाथाचो सोयरो अरे रामनाथ म्हाजो सोयरो मरे को रे रामनाथ म्हाज्या व्हडल्या नंडेच्या भावाच्या नंडेचो घोव अरे रामनाथ म्हाज्या जावेच्या नंडेच्या धाकट्या वेळेचो चेडो अरे तशें आमी सोयरे मरे ते गोंयान कितें जाणा असो एक फातर मार तूं काडून तो तुजें नेमकं सोयऱ्याचेर तुजे बसतलो पळय तो तुजो सोयरोच आसतलो 5 मिनटां कोणा कडेन उलय तुका कळटलें तो तुज्या नंडेच्या व्हडल्या जावेच्या कोणाचो तरी कोण म्हणून असो काणकोणचो आनी खंय तरी हे गोंयान अशा सगळे एकामेकाचे खंय ना खंय कनेक्टेड सोयरे आसात आमी आतां आमच्या गोंयान पळय आनी एक सांगता तुमकां आतां आमचे उदळ हांव तुका कोंकणीचें सांगतालो कोंकणी त्या हातून पडना पयलींच सांगलां कोंकणीच्या हातून हांव पडना पण आमची कोंकणी लँग्वेज आहा पळय इतली स्वीट आहा आनी इतली डिफरंट आहा की तिचे थोडे शब्द आहा तिचे ते थोडे शब्द आसा पळय तेजे इंग्लिशीन कितें भलतेच मिनींग जाता आनी इंग्लिशीन शब्द आहा पळय ते कोंकणीन कितें भलतेच मिनींग जाता तेजें उदाहरण म्हणजे एक दीस कितें आहा आतां फातोड्ड्या चर्चिल आलेमांव आनी सुदीन ढवळीकर एक पयलींचो PWD मिनिस्टर आनी एक आतांचो PWD मिनिस्टर दोगी येयले आनी चायेक बसले च्या पिवपाक फातोड्ड्या आनी थंय चर्चिल बाब आपले सांगता सगळें पयलींचें कितें केलां तें आयक मुगे आयक हो हेजी बिल्डींग ग्रावंड बोय केला हे बिल्डींग हांवें केला ह्यो हॉट मिक्स हांवें केला सगळें हांवें केला हे हांवें केला तें केलां चर्चिलाची च्या जाली थंड आनी सुदीन ढवळीकर कितें आमच्या शिवराक न्हू तेणी च्या सोंपयली सगळी च्या सोंपयली
आणि चर्चिल कितें चर्चिल आपले गजाली सांगलो आय एकला मुग्याक लिसन टू मी आय डू एवरीथिंग अशें मागीर चर्चिलान कितें जालें च्या पयली आपली अरे निवली चर्चिलान वेटराक आपयलो वेटर कम हियर म्हणपाक वेटर येलो येस सर अरे बाबा रिमूव द स्कर्ट अँड ब्रिंग द टी बॅक म्हणपाक वेटर म्हणपाक कितें स्कर्ट काड च्या हाड हें आनी कितें तुका इंग्लीश समजना रिमूव द स्कर्ट अँड ब्रिंग द टी बॅक म्हणपाक वेटर सारको भिलो ते पूण सुदीन कितें म्हणपाक जाणा अरे गोळ्या तो कितें सांगता त्या चायेचेर साय येयल्या ती साय काड आनी दुसरी साय म्हटल्यार स्कर्ट न्हू तुमचें तें माध्यमान शिक्षण जावंक ना म्हाजें जालां साय म्हटल्यार स्कर्ट बेस्ट कित्याय कितें म्हणून सांगता सो अशें साय म्हटल्यार स्कर्ट आतां चर्चिल बाबाले आनी हांव कितें सांगू तेंचे जोक सगळेच फेमस आसा एक सायड दुसऱ्या सायड फातोर्डा ग्रावंड ते जोक ओल्ड जाले एक दीस लोकसभा इलेक्शनाच्या टायमार चर्चिल आले मात तशें आतां हिंदी पळय हिंदी म्हणटा अजून एक सांगलेलें कोण आतां लेट येयल्या पळय तांकां हिंदीची कितें आहा तें भानगडी आतां चर्चिल बाब कितें सांगपाक भलतेच सोदतालो जाले भलतेच चर्चिल म्हणपाक जाणा लोकसभाच्या टायमार स्टेजीर भाई और बहनों हम मोदी है हम कौन है हम मोदी है तुम्ही कितें म्हणटले चर्चिल तो कितें नरेंद्र मोदी समजता तशें ना ह्या हाडीक काँग्रेस ह्या हाडीक बीजेपी आनी हांव मोदी आहा म्हणटा तो मोदी बोलना कितें करूं तशें तें म्हणजे तें मिनींग तेजें सो ती हिंदी आमची आनी कोंकणी आनी हे लँग्वेज बस स्वीट आसता पण मातशें कन्फ्युजनूय जाता जावं सो सांगपाची आनी एक गजाल अशें आतां असोच आतां सुनील ढवळीकराचेच सांगलें सुनील ढवळीकर आहा पळय ताचो एक भाव आहा दीपक ढवळीकर तो मिनिस्टर कळ्ळें पण तो केन्ना दिसना कॅबिनेटान बीन तो मिनिस्टर आहा तो कितें आहा तें म्हाका याद ना तेजी एक स्टायल आहा तशी पॅन्ट वयर काडून म्हण हसप हसप तशें कितें ताका कोणें सांगलें एक दीस दीपक भाई तो वयल्या वाडावयलो दादू गेलो मेलो चलया मेल्यारूय आसता सकाळी फुडें फोन येयलो मरे दादू गेलो न्हू वयचा म्हणून गेलो सो जालें कितें सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर दोगी भाव एक दीस मडगांव येयले अशेंच नरकासूर पळोवया म्हणून आरे कशें जाता तें तरी पळोवया मरे म्हणून नरकासूर पळोवपाक येयले जाल्यार हांकां 4 बॉम्ब मेळ्ळे 4 बॉम्ब आतां बॉम्ब जाल्ली ती घटना तेन्ना म्हाका दिसता दिगंबर बाब तेन्ना CM आसले बरे भशेन हँडल केल्ले रे 4 बॉम्ब मेळ्ळे हांगा नरकासूर कडेन आतां 2 सुदिनान घेतले 2 दिपकान घेतले आनी दोगी आतां धांवता ते बॉम्ब फुटच्या पयलीं दीपक म्हणपालो भाई हे बॉम्बाचें कितें करया रे म्हणपालो सुदीन म्हणपालो म्हाका कितें खबर परिकराक विचार तो IIT न्हू तोच सांगतलो कितें करपाचें दोगी धांवता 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 दीपक कितें म्हणपालो ना भाई एक बॉम्ब फुटला जाल्यार कितें करया काय ना रे 3च गावल्ले म्हण सांगे ओग्गी राव म्हणून सच्च्या भशेन हें कितें एक बॉम्ब फुटला जाल्यार तुमी आनी खंय उरतले सो अशें एक एक मनशाची एक एक स्टायल एक एक हें आसा आतां सांगपाचें म्हणजे आनी कशें आसा पळय आतां आनी एकटो आसा आतां सद्याचो मंत्री दयानंद मांद्रेकर शिवोलचो आमचो मिनिस्टर वॉटर रिसोर्सीस तो उलयता तेन्ना तर अशें दिसता की सामकें अशें म्हणजे अशें थरथरोन उलयता काय भिवन अरे तें बरें हा ही हांगर बायलां हांसता तें बरें हा पण हेज्याशीन हें हा तेज्याशीन कितें हा म्हाका कितें हा ते नरकासूर येता वयता आनी गोवा फॉरवर्ड म्हणून आतां बरें हा आनी हांवूय बरें हा तुमी बरें हा तें म्हणटा खडखड कसो कडकडटा तें बरें हा आनी एक हा आतां हांव केन्नाय सांगता हो जोक आनी हांगाय म्हाका सांगचो पडटलो तो कित्याक विजय भाई हांगा आतां फाटल्यान आतां विजय भाईची स्टायल तुमकां सांगता एक कळ्ळें तुका आतां म्हाका खबर ना पेमेंट कॅन्सल शुअर विजय भाईची स्टायल कितें जाणा विजय भाई केन्ना पयलीं आमी विजय भाई कसो आहा बरो न्हू अडकीत नासलो पयलीं आर्ग्युमेंट घाल म्हणटालो झगड मागीर कितें तें सो एक दीस विजय भाईक पयलें एका दुकानकारा कडेन झगडटालो हांवें म्हणलें कितें जालां तें तरी पळय हांव गेलो फुडें जाल्यार विजय भाई दुकानकारा कडेन झगडटा अरे कितें चल्लां रे दी मरे तें कितें फ्री हा तें दी मरे कितें करता रे हेच सरकाराक सूप मेळ्ळा आमकां परिवर्तन मेळ्ळें कितें रे दी मरे तें तो दुकानकार सांगता विजय भाई कांयच फ्री ना कितें दिवं फ्री तुका तें पळय मरे दी मरे हेच परिवर्तन तुमचें ना पूण विजय भाई कांयच फ्री ना हेजेर हांव दिवं कितें येते पळय मरे शॅम्पूचेर बरयलां मरे डॅन्ड्रफ फ्री म्हणून दी मरे तो डॅन्ड्रफ कितें करता मरे बेश्टो विजय भाई बसला मातशें फायटिंगेच्या मुडान आसलो सो अशी ही एक विजय भाईची स्टायल आनी आमचो आनीक तुमकां सांगलें आमचो पयले आतां पळय विजय भाई बीन आतां केन्नाय नरेश सावळ रोहन खंवटे हे ऑपोजिशनान आहा पळय ते कितें म्हणटा अरे अच्छे दिन केन्ना येतले रे फटयता कितें रे अच्छे दिन केन्ना येतले भाई अच्छे दिन येयले ज्या दिसा अनंत शेट्टीक स्पिकर केलो त्याच दिसा तुमच्या ऑपोजिशनाचे अच्छे दिन येयले कित्याक
पयलीं एक स्पिकर आसलो दिगंबर कामत आमचो सर CM आसलो तेन्ना प्रताप सिंग राणे म्हणून स्पिकर आसलो तो असो स्पिकर आसलो तो मदीं मदीं खूब उलयतालो आय टोल्ड यू नॉट टू डू दीस तुमी ते अशें करूंक जायना यू हॅव टू सी दॅट फॉलो द रुल्स ब्ला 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 तो उलयतालो मागीर मदीं एक स्पिकर येयलो राजेंद्र हल्लेकर तो तर कोणाकूच उलोवंक दिनासलो नाका बस थंय मातशें बसवा थंय ते उबे पथक ते मातशें बस थंय ते उबे कित्याक खुर्च्यो ना उबे रावा नरकासुरा बस सगळ्यांक पळयतालो तो बरो पडटा रविंद्र भवनान कितें फंक्शन बी आसत न्हू आनी लोक उठोंक वचोंक मातशें बस थंय आनी तो मागीर विजय बाब बस हे सामकें पेटर्न वाक्य आसलें आतां विजय म्हणजे भाई राग नासलो बस म्हणटा म्हाका कशें आनी आतां न्यू स्पिकर येयला पळय तो तर कांयच उलयना आनी ताका कशें सांगचें पडटा ताका कशें जाणा CM बीन केन्ना केन्ना ताका सांबाळून घेता म्हणजे हो स्पिकर आहा पळय ताका कांय तो उलय बीन ना आनी तो कांय सांगय बी ना आतां हे ऑपोजिशन आनी रुलींग झगडटा मारूंक पावले एकामेकाक तरी तो आपलो ओग्गी आसता मागीर ताका सांगचें पडटा CMन म्हाका दिसता स्पिकर सर तुमी आतां मातशें ऑब्जेक्शन घेवन ही झगडी मातशी बंद करपाक जाय अशी म्हाजी तुमकां विनंती मागीर तो जावं जाता बरोबर आहा ते बरें झगडी बंद करा खूब जाली झगडी पुरो जालें तें बील पास जालें तें अशें बरोबर बंद करा तें पुरो करा तें अशें म्हणजे असो हो स्पिकर येयलो पळय तुमचे अच्छे दिन येयले आनी कितें जाय तुमकां जाय तितलें उलोवंक मेळटा आतां तो एक ऑर्डर म्हणीत ना सो असो हो आमचो एक आनी एक कॅरेक्टर आतां पळय आतां हो कित्याक हो सांगतलो पळय हांव न्हू तो आवाज आतां तो मनीस म्हणजे आमचे सर सायडीकूच बसले पण म्हाका काडचोच पडटलो ते म्हणजे आमचे दिगंबर कामत सर पयलींचे CM ना वायट अशें न्हू हांव म्हणटा दिगंबर कामत आमचे सर आहा पळय ते गोवा फॉरवर्डाचेर जर सपोज अशें केन्नाय ब्रँडींग अशें प्रमोशन करीत जाल्यार कशें करतले हें म्हाज्या मनान अशें मातशें घुंवता म्हणजे कामूच न्हू तें विचित्र चिंतप दिगंबर कामत सर विथ युअर ग्रँड परमिशन एंड फॉरगिवनेस एंड फॉरगिवींग लेटर एंड ऑल सर त्या घरा पावोंक जाय बाबा तूं पिसावला कितें मडगांवान एक CMाचो आवाज काडप म्हणजे कितें सर दिगंबर कामत सर म्हाका दिसता अशें गोवा फॉरवर्डाचेर सांगतले बारीक आयका फातर्डेच्या माझ्या सगळ्या भाव बहिणींना नमन करता आणि या नरकासुराक सुद्धा नमन करता सामके क्रिएटिव्ह नरकासुर जाल्या हांवें सदांच सांगीत आसता हांवें पयरूच विजयाक सांगतालो कितें सांगतालो तें आतां याद जायना सोडून दी हांवें सदांच सांगलां तुम्ही 1942 सालान जेन्ना राम तेरी गंगा मेली पिक्चर पळयताले आणि ती मंदाकिनी थंय न्हाताली तेन्ना तुम्ही केन्नाच व्हिडिओचेर फॉरवर्ड बटन दाबलो ना म्हणून आयज तुमकां पिकासो वता पण तुमकां ही संद परत 2017 सालान येता इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशिनाचेर जो फॉरवर्ड बटन आतां तरी तो दामा आनी आतां तरी बरे दीस हाडा इतलेंच सांगता अशें मस्त ब्रँडींग करतलो सॉरी सर आय थिंक अशें कितें तरी करतलो आणि एक असेंब्लीनूच म्हणजे घडलेली गजाली सामकी बारीक आहे का म्हणजे ही हो माझो जोक न्हू ही असेंब्लीनूच घडलेली गजाल सामकी खरी घडलेली गजाल असेंब्लीन आणि तेन्ना सरकार दिगंबर कामत सराचे आसले CM आसले ते स्पीकर प्रताप सिंग राणे आसलो आणि लक्ष्मीकांत पार्सेकर ओपोजिशन MLA BJP आनी काय ना आणि रवी नायक नासलो होम मिनिस्टर रवी नायक खबर आहा तुमकां रवी नायक तो असो मनीस ताका मडगांवचे विचारता तुका फातोड्ड्या भोंवडेतलो तूं ताका फातोड्ड्याचे विचारता तुका नेत्रावळी भोंवडेतलो लास्ट मेरेन सांगचो ना कितें तें आतां जालें कितें तरी खंय तरी प्रॉब्लेम जाले म्हणून दिगंबर कामत सरांक वयचें पडलें असेंब्ली चालू आसतना मातसो वयचो पडलो आतां नंबर 2 पोजिशन होम मिनिस्टर आतां कितें प्रश्न येयला जाल्यार तेणी आन्सर करप न्हू आतां पार्सेकर उठलो तेणी एक प्रश्न घातलो ताका रवी नायकान कसो गुठलायलो ते एक लास्ट तुमकां हांव सांगता रवी नायकान ताका कसो गुठलायलो पार्सेकर उठला आनी म्हणपाक लागलो स्पीकर सर आमच्या मांद्र्या मतदारसंघान काय शेतकरी जे हा आणि या शेतकऱ्यांचो चेक जो हा आता हो चेक बाउन्स जाल्लो हा स्पीकर सर आता आमच्या शेतकऱ्यांनी कितें करपाचें म्हणपाक लागलो तेजे रवी नायक उठलो सच्च्या भशेन सर तुमकां खबर आसतली चश्मा सारके केले घडयाळ पयले म्हणपाक लागलो कसलो चेक कितें चेक कसो तरी चेक जो आसा सगळे तरेचे चेक जे आसता आनी सगळे तरेचे चेक जे आमी दिता आनी जे गव्हर्मेंट चेक जे आसा
आनी ग्रीन कलर आसा, सायन आसा, गव्हर्नर अशें सगळें आसा. तरे तरेचे अमावंट आसा, स्टॅम्प आसा, स्क्वेअर आसा, सगळे तरेचे आसा. दिवपा जाय आसा. हें कितें आसा ना ना बेश्टें गोड बंगाल करचें न्हू. आमच्या चेकाचें कितें जालें तें मातशें बेगीन सांगपा जाय. दिगांबर ना म्हणून हांव सांगता. आयज नंबर 2 पयशे हांव सांगपा जाय, चेक दिवपा जाय. स्पीकर सर कितें चेक जो आसा सगळे तरेचो, सगळे चेक जो आसा तो शेतकऱ्यांक जो दिता, हे शेतकरी कितें करता, डायरेक्ट व्हरता. तशें करपाक जायना. चेक तो आपटून पळोवपाक जाय. बावन्स जालो घेवं नाका, बावन्स जावंक ना बोल्सांत घाल अशें करपा जाय अशें म्हटलें. आनी पार्सेकर म्हणून बसलो आनी हाका कितें आन्सर दितलो म्हणून. सो आहलो म्हजो लास्ट जोक. पण एक सांगनशें दिसता की खूब दीस जाले ह्याच मुवमेंटाचेर हांव एक बारीकशी कविता बरयतालो. हांव व्हडलो कवी न्हू आनी कोंकणी म्हणजे जाणा हांव, पण तितली म्हाजी सामकी हायफाय अशी हें ना. पण एक प्रयत्न केला, एक कविता बरयल्या, ती तुमकां आवडटली. ती लास्ट तुमच्या मुखार दवरता हांव आनी तुमची मागीर हें करता, रजा घेता. ती कविता आसा, कवितेचें टायटल आसा नाल्ल. एक प्रयत्न केला, आवडले जाल्यार जरूर तुमी म्हाका दाद दिवची. कवितेचें नांव आसा नाल्ल. गोंयकाराच्या मनान आतां एक नवी धून, नवी ताल. गोंयकाराच्या मनान वाजता नवी धून, नवी ताल. गोवा फॉरवर्डाचो नाल येयला, गोवा फॉरवर्डाचो नाल. हुमण मटण जावं सरसो का साग, हुमण मटण जावं सरसो का साग, घातल्या शिवाय जायना कातली सय. नाल्लाचे ही कर्तुपा पळोवन कहीं आपको फातोरडा में लगता तो नहीं भंय. नवें काम सुरू करच्या पयलीं नाल्ल हो फोडचोच पडटा. अरे आमची पर्सनॅलिटी कशी पळोवन खूब जाणांची बॅरिंगां कडकडटा. सारणीक तुज्या हीर खंयचे रे, म्हाज्या चुट्टा आनी माडाचेच मरे. सारणीक तुज्या हीर खंयचे रे, म्हाज्या माड आनी चुट्टाचेच मरे. आमकां नाका दिल्लीचे दुशीत वारे, आमची न्हंय जाय आमचेच झरे. फातोर्डेच्या राखणदारा तुका गोंयकारपणाचो अभिमान. फातोर्डेच्या राखणदारा तुका गोंयकारपणाचो अभिमान. जे हालनासलें तें तुवें पालथिलें, हें तुका नाल्लाचें वरदान. गोंयकाराचें जगप कशें सामकें पेजाद आनी आडदाण. म्हाज्या घराक कसले वाशे, हें म्हाका कित्याक सांगतलो दिल्लीचो हायकमांड. माड म्हणजे कल्पवृक्ष, नाल म्हणजे श्रीफळ. माड म्हणजे कल्पवृक्ष, नाल म्हणजे श्रीफळ. काथ्यान काथो विणलो काय, राजवाक येता 10 हत्तीचें बळ. चुट्टा सगळें आंगण कामळटा, वाशे घराचे नळे सांबाळटा. चुट्टा सगळें आंगण कामळटा, वाशे घराचे नळे सांबाळटा. पिराड्यांनी आमी क्रिकेट खेळ्या, चोरयांनी ते आनी हांव माडा पोंदांत मेळ्या. माडा सावन आमी सोरो काडटा, पूण सोऱ्या खातीर माड काडपाना. माडा सावन आमी सोरो काडटा, पण सोऱ्या खातीर माड काडपाना. खरें उलोवप हेंच बेस्ट माध्यम. काळी टी-शर्टां घालून गोंयकारांक नाडपाना. उडता गोवा हालता जुवारी. कॅसिनोची गर्दी मांडवीच्या किनारी. रेंव लुटोन खोल जाला तेरेखोल. FC गोवा आमीच केली आनी आमकांच खावचो पडलो लास्टाक गोल. सो ही म्हाजी कविता आनी इतलें सांगून हांव वयता. इतले उडास दवरा. 2017 साल आमकां जाय गोवा फॉरवर्डाचो नाल. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं.